श्री उमेश गुरव हांगा आसा आनी हांव मागता साहिल बरोवपाक की तेंच्यांनी तांकां माचयेर हाडचें. त्याचबरोबर हांव मागता श्री गोपाळ कृष्ण संघाच्या वतीन श्री राहुल उल्हास गांवस हांकां की माचयेर येवचें. सगळ्या मान्यवरांक अभिनंदन आनी आमी ताळयो वाजोवन सगळ्यांचे स्वागत करूया. आता आमच्या बरोबर घुमट सम्राट आरतीचे परीक्षक उपस्थित आसा. हांव मागता श्री केदार गुरवाक हांकां की तेंच्यांनी श्री उर्वेश रामनाथकर आनी श्री तनय नायक हांकां माचयेर हाडचें. जोरदार ताळयो. परीक्षकांक मातसो लेट जाला, ते आमच्या हांगासर शॉर्टली येत पावतले. आमी कार्यक्रमाक फुडें वचुया. आतां हांव मागता कौशल गुरू हांकां की तेंच्यांनी आमचे मुखेल सोयरे डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांकां फुलां दिवन स्वागत करचें.